मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर आज हा ट्यूजडे मॉर्निंग ओके. आणि हांव हिंगा करूंक लागला आमच्या जेवणाचे प्रिपरेशन दनपाराचे चिंतूंक जाय न्ही तेचे. तर तुमी चिंता आसतली हांव कितें करता म्हणून न्ही. तर तुमकां दाखयता आतां ते हे 2 ब्रिंजल तुमकां उगडासा हांवें सॅटर्डे काडलेले हिंगा आमच्या शॉपासान. तर तेजे न्ही हांव हें करपाचें हा कितें जाणा पोटेटोज घालून आनी हे ती सुके गालमो आसताय सुके गालमो आय मीन. तर ते घालून न्ही बरें अशें हे भाजी अशी करपाची ओके. आनी तेजे बरोबर करपाचें हा आमचे सोराक ओके. म्हणल्यार गोंयांत कितें सांगता आडेन न्ही ते. तर आतां हांव कांदे खातोता फटाफट आनी घालता तेलान. तेल गरम जावं चॉपरान घालताचे आल्ली बेगीन जावन म्हाका रोळीना आसतना ओके जाले कांदे. आता एका डायरेक्ट हितून घालून सोडटा. तड़पाओगे तड़पा लो हम तड़प तड़प के भी तुम्हारे गीत गाएंगे. आईनी भाजी सोडेला आणि आता घालता तेजेर येवो गालमो ओके. गालमो घालून दिता बरो मिक्स आनी दवरता भाजी मागीर स्लो जावन. गालमो घालून न्ही आनी बरो मिक्स दिला आनी आतां न्ही एका 2 सोडटा हांव स्लो गॅसीर ओके. गालमो न्ही जाय तो हा घरान म्हणल्यार म्हाज्या भयणीन धाडलेलो न्ही बॉम्बेसान. तो जाय तो उरला तो बेगीन न्ही म्हाका काबार करूंक जाय नाल्यार सोडून वयतलो म्हणून. बोंबील धाडलेलेच ते काबार जाले केन्नाचेच. गालमो उरला सो तेका अशेंच न्ही भाजीन घालून नाजाल्यार केन्ना अशें सुकें कोत्ताय न्ही कितें सांगताय तेका किसमूर सांगताय न्ही रे तशें करून बिणी न्ही काबार करून सोडूंक जाय. ते जारान आतां थोडो उरला हांवें आतां हितूंतल्यानूच काडून यूज केलेलो आनी हितून न्ही हे बॅगानूय जाय तो उरला ओके. आनी हितूनूय हा सुकें नुस्तें कितें काय तर तशें. आनी हे आमचे बासमती रायस तुमकां दिसता आसतलें. चला न्हेसून येयले गायज आनी आतां न्ही म्हाजी भाजी चॅक कोत्ता ओके. हांव न्हेसून येता म्हणल्यार म्हाजी भाजी इज ऑल्सो रेडी आनी बरी दिसूंक लागला जाणा टेम्पटींग. आनी आतां जस्ट म्हाका न्ही चॅक करूंक जाय पोटेटोज शिजलाय की ना कित्याक जाणा ब्रिंजॉल हा ते बेगीन शिजता. तर पोटेटोज मातशे चॅक करूंक पडटले. तो चॅक कोत्ता म्हणलें तेका. अरे पोटेटो हिंगा चला चॅक करुया पोटेटोजाक. बरें शिजलाय गायज पोटेटोजूय न्ही बरें शिजलाय. तर एका आतां एक स्लायट मिक्स दिता आनी बंद करून सोडटा जाली म्हाजी भाजी. मागीर पोटेटो ब्रिंजॉल एंड हे गालमो म्हणपाचें एंड गालमो भाजी इज रेडी ओके. आनी हिंगा एक सायडीक न्ही शिजता आमचे सोराक म्हणल्यार आड्यांचे. आतां आनी 2 मिनीट शिजयतले आनी मागीर बंद कोत्तले ओके. तर आमचो मेन्यू हा सोराक आनी ब्रिंजॉल पोटेटो आनी गालमा भाजी आनी प्लेन रायस तेजे बरोबर. तर वो हा आमचो आजचो मेन्यू गायज ओके. सिंपल अँड टेस्टी लायक ऑलवेज. तर आनी मागीर न्ही सांजे येतले सांजेर येवन न्ही जर कितें फीश बिणी हेजे बरोबर फ्राय करूंक जाय जाल्यार कोत्तले कित्याक की फीश बिणी हाय फ्रिजीन. पूण आतां म्हाजे कडेन टायम ना तशें. तर येवन कोत्तले करूंक जाय जाल्यार नाजाल्यार ना. गुड मॉर्निंग वन्स अगेन. आनी तुमी चिंता आसतली मोनिका आतां दुसरे हितून आसलेले म्हणल्यार दुसरे ड्रेस घायलो तेणें कामाक वचूंक आनी आतां सडनली दुसरे ड्रेसान दिसूंक लागला अशें. तर न्ही कितें जाणा गायज तो आसलेलो कालचो क्लीप आनी मागीर सांजेर येवन न्ही काल हांवें कांय शूट करूंक ना म्हणल्यार शूट करूंक पावूंकूच ना. म्हणल्यार हांव कामाक वयताच तेजे पयलीं मातशें कितें शूट करूंक मेळटा मागीर कामासान येयले उपरांत आनी थोडें कितें करूंक मेळटा. येयलें तशें न्ही वेदरूय डल. तर चिंतलें कितें तरी करूं म्हणून आनी कितें तरी दाखोवं म्हणून. तर चिंतलें आसून दी म्हणून फाल्यां कंटिन्यू कोत्ता व्लॉग ओके. तर देखून न्ही आतां स्टार्ट केला म्हाजो तो कालचोच व्हिडिओ ओके. तर आतां परतून हांव वयता कामाक आनी परतून तेच खबरो आतां कामासान येतले आनी मागीर मेळटले तुमचे. चले गायज वचया म्हणलें कामाक ओके.
आनी से वारें सुटला पोतून तशेंच हा वेदर म्हणल्यार आज मातसो बरो हा अशें दाखयतालो से आतां सांजेर येवन म्हाका न्ही आज म्हाजे प्लांटाचे वयर थोडेशें काम करूंक जाय गायज काल म्हाका न्ही मेळूंक ना करूंक कित्याक जाणा बरें वारें आसलेलें आनी त्या वाऱ्यांनी म्हाका हिंगा उबें रावंक जायना आसलेलें आनी एक फावटी ट्राय केलेलें तर आज न्ही चयता आज कामासान येवन तेमचें कोत्ता मातशें कुयदाद म्हणटा म्हाजी भुरगीं न्ही ती तशें प्लांटांक न्ही आपल्या भुरग्यांचे भाशेन कॅर करूंक पडटा न्ही आनी नियरली 1 मंथ असो हा मागीर सुट्टी आमकां न्ही रे 2 वीक्स हॉलिडे आनी आजून न्ही आमी हे कितें तें प्लॅनिंग करूंक ना म्हणल्यार प्लॅनिंग केलां पूण फायनल करूंक ना की खंय वयतली ती आतां हे विकेंडान स्टिशा येतले न्ही सगळीं मेळून न्ही बसून हे करुया म्हणटा न्ही ना लास्ट मोमेंटार प्लॅनिंग करूंक बसल्यार न्ही मागीर खंय जाची ना मागीर उरतली आमी घरानूच हिंगा थिंगा लागीनूच भोंयत म्हणून न्ही पयलींच प्लॅनिंग करून दवरलेलें बरें आतां थोडेच दीस उरलाय न्ही तशें तें हो पात्रांव न्ही म्हाका रावंड अबावटाचेर भियेता फास्ट घेता न्ही आनी हांव भिका हय हय देखून तर हांव ड्रायव्हिंग करना न्ही रावंड अबावट म्हणल्यार मातशें हें डेंजरस तितून न्ही मातशें हें आसूंक पडटा कितें सांगता तें चलोवपा लागून म्हणटा मागीर आपशीं जाता हय चया म्हणटा एक फावटी हांव पडलें न्ही गायज म्हणल्यार इंडियान न्ही आसतना पळय इंडियान आसतना न्ही हांव एक्टिवा शिकतालें म्हणल्यार म्हाज्या फ्रेंडाच्या बराबर न्ही सद्दां सकाळीं आमी वयतालीं सवांक अशें म्हणल्यार सवांक सकाळीं फुडें कोण आसनाय न्ही रस्त्यार म्हणून सकाळीं फुडें वयतालीं शिकोवंक आनी एक दीस कितें जालें जाणा सामकार सान्नी म्हणल्यार टर्नार सामकार सान्नी ऑटो येतालो आनी हांव सडनली हांवें टर्न मारली हांवें ताका चयलें ऑटो की सामकार सावन येवंक लागला आनी हांव पॅनीक आनी हांव पडलें जाणा आनी एक्टिवा म्हाज्या पांयान आनी म्हाका मार लागलो तर तेन्ना सान्नी हांव भिता म्हणल्यार ड्रायव्हिंग बिणी करूंक आनी तो मार्क न्ही म्हाज्या पांयाचेर आजून हा तो चयल्यार न्ही म्हाका पोतून तो सगळाच जाता आनी म्हाज्या त्या भिरांत कांय वचना कांय ना जाणा तशें ओके गुड इवनिंग फ्रेंड्स तर कशी आहे तुमी तर ते आतां हांव कामासान येयला आनी तुमकां आज सकाळीं हांव कामाक वयता आसतना तुमकां सांगलेलें न्ही आज वेदर बरो दिसूंक लागला तर सांजेर मुसर बरो आसल्यार न्ही हांव म्हाजे हे प्लांटाक मातसो टायम दितलें म्हणून ओके तर कोणें म्हाका न्ही कालचे ब्लॉगान सजेस्ट केलेलें की सगळे ड्राय हे हाचे फ्लावर्स आनी लिव्स ते कट करून उडय म्हणून ओके तर पयलीं न्ही हांव तेंच कोत्ता बरे भाशेन न्ही सगळे ट्रीम करून सोडटा कितें ड्राय आहा ते सगळे आनी मागीर न्ही मातशें माती बिती चयता सारकी हा गाय नाजाल्यार आनी थोडी घालूंक जाता आमचे कडेन हा लास्ट टायम हाडलेली न्ही तर ती उरला ती घालया म्हणटा आनी उदीक घालून आनी ते हांवें हे हाडल्याचे प्लांट फूड ते पोतून घालता आनी घालून न्ही मागीर दोत्ता से मागीर कितें जाता आनी कोणें म्हाका सांगलेलें हांवें हे धाकटे पोटासान काडून व्हडल्या पोटान घायलाय न्ही सगळीं प्लांटां तर कांय जावची ना म्हणून ती वाडटली म्हणून आनी खरेंच न्ही हे डालिया हाचे तुमकां दाखयता से गायज हे डालिया प्लांट हाचे हे सगळे ड्राय जाला म्हणून हांवें तुमकां दाखयलेलें न्ही पूण कितें जाणा न्यू हेंय येवंक लागलाय ताका बर्ड्स जाणा हिंगाच हे हांव चोवन आतां इतलें हॅप्पी जालें न्यू बर्ड्स येवंक लागलाय म्हणल्यार प्लांटाक कांय जावंक ना ते अशें गे वयले वयर न्ही जर हांव काडून हें कोत्ता ताका सारकें ट्रीम कोत्ता आनी क्लीन कोत्ता जाल्यार मागीर सगळें जातलें सारकें ओके तर आतां करया म्हणटा आमचे हे प्लांट्स हे बसला सुसेगाद तेजेय न्ही 2-3 अशें सुकलाय तेय काडून उडयता ओके सकल उडयता आनी मागीर न्ही ब्रश मारूंक जाता सुकलेली पानां अशीच जाता ताका कट करपाची गरज देखून पडना अशें थोडे वयले वयर ड्राय जालाचे ते काडून उडयता हांव हिंगा न्ही हे प्लांटांचे वयर मातशें काम कोत्ता म्हणल्यार आमचो पात्रांव म्हाका कॉफी घेवन येयला आनी आपलेकूय घेवन येयला
गुड इव्हनिंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप सगळी बरी असतली. म्हणून सांज झाली आणि आमचं कॉफीचं टाइम झालं. होय, कॉफीचं टाइम झालं तर दोर म्हणटा थिंगा त्या टेबलारूच दोन सोड. होय, पिया मातशें राव. म्हाका टोस्ट घेवन यो. ओके, कितें सांगताले जाणा, से माती न्ही हांवें चॅक केलेली, इनफ हा माती सगळ्या पोटांनी सारके लेवलार हा माती, म्हणल्यार घालपाची आनी गरज ना. आनी उदीकूय न्ही आज घालूंक ना आमी, कित्याक जाणा हे ऑलरेडी ओले हा. कोणें म्हाका सांगलां चड उदीकूय घालनाका म्हणून, नाजाल्यार न्ही ते सोगी जातले. खाली जितले ओले जावंक जायचे तितलेच उदीक घाल म्हणून. चड घायले मागीर ते सोगी जावन मागीर आनी पिड्यार जायत म्हणून. तर आतां उदीक घालना हेका हांव. ओके, आनी चिंता ते प्लांट फूड घालता आनी दोन सोडटा म्हणून. आनी वयर सान्नी मातशें अशें उदीक शिंपडेता हेजे वयर, लिफाचे वयर आनी फ्लावर्सांचे वयर. ओके, आनी हे 4-5 पोटांक सांबाळताच नाका जालें. कित्याक जाणा हेका बरें कॅर घेवंक पडटा न्ही गाईज. खाली दवरल्यार म्हणून जायना, टायम दिवंक पडटा, कॅर घेवंक पडटा तशें तें. आनी हे फाटल्यान आमचे गार्डनाचे कोण जायते जाणां सांगता हिंगा कितें लाय, हिंगा बरें हें कर म्हणून, गार्डनिंग कर म्हणून. तुमी न्ही म्हाका आयडिया दियाय हांव कितें करूंक जाता म्हणून. ओके, तर तुमी म्हाका सजेस्ट करीत रावाय, गायड करीत रावाय आनी हांव तें फॉलो करून न्ही करतलें. तर करुया म्हणटा आमचो कॉफी टायम गार्डनान. आनी म्हाका न्ही हे टोस्ट चड लायक गायज. टोस्ट आणि कॉफी आमची. टोस्ट आनी कॉफी होय. आमची कॉफी बिणी न्ही पिवन जाली आनी म्हाजी न्ही इतलीशी थोडीशी उरला तितून. तर हांव तीच उबी आहा हिंगा आनी आमचो पात्र हिंगा क्लीन अप कोत्ता. हांव कोत्ता म्हणलें, आयकना तेकाच करूंक जाय हूंय. तर कर म्हणलें. आनी तेजे उपरांत न्ही हांव चयता आनी कितें क्लीन अप बिणी करूंक जाय जाल्यार. तें टेबल एक डर्टी जाला चड, तेका बरें क्लीन करून घेता. ही 2 झाडां हांयचे तेजी न्ही पानां आनी हे सगळीं फुलां न्ही ड्राय जावन गेल्याय गायज. कितली बरी फुलां येयलेली हेजेर. आनी गोजीची गांठ वाजूंक लागला, तुमकां येता आसतलें आयकूंक बॅकग्रावंडान आवाज. तर से सगळीं न्ही हें जाली, ड्राय जाला. आतां हेका कितें करपाचें कांय कळना अशें. आसूं, तितून आतां म्हाका प्लांट फूड घालूंक जाय. अशेंच आसूं दी, हांव सेट करता तेका. आनी आतां हांव चल्लें आमचें प्लांट फूड घेवन. ओके, प्लांट फूड घालया म्हणटा. तर न्ही हिंगा घालूंक सोदता हांव. हेजे रुट्सांक फुडें न्ही सारकें घालूंक जाय प्लांट फूड हूंय. ते 2 विक्सान एक पाटी घालूंक जाय हूंय ते. ओके, आतां सारकें न्ही आफ्टर 2 विक्सूच घालतलें हांव. आनी घेया दुसऱ्या प्लांटांक. आतां आमचे एका घालया म्हणटा. एकायच बरे अशे बर्ड्स येवंक लागलाय. मारया म्हणटा थोडो स्प्रे वयले वयर. भितर कांय उदीक घालना हांव, ऑलरेडी न्ही ते वेट हा म्हणून. वयले वयरूच मारता मातशें. ओके, आनी बरें जावन दिया म्हणटा म्हाजी प्लांटां होपफुली. आनी तुमकां अपडेट दीत रावता हांव. ओके, सगळें काम जालें म्हणल्यार प्लांटाचें मेन कितें काम आसलेलें से हे वत मारूंक लागला न्ही हिंगा बसल्यार. तर पोजिशन चेंज कोत्ता म्हणलें. ओके, तर आतां सारकें आहा. तर हांव कितें सांगतलें जाणा, आतां सगळें म्हजें काम जालें म्हणल्यार प्लांटाचें कितें काम करूंक जाय आसलेलें तें केलें. आनी कॉफी पिवन आयडनां निकोळिल्ली से ती धाकटी मोठी आयडनां कितें आसली ती धुयली. किचन मातशें क्लीन केलें, प्लॅटफॉर्म बिणी सगळें क्लीन अप करून सोडलें. आनी आतां बसलां मातशें. ओके, तर चिंतलें तुमचे बरोबर न्ही 2 खबरो मारता म्हणून. तर कितें सांगूंक सोदता जाणा हांव, पयलीं बी न्ही म्हाका अशें कॉमेंट येयलेले की स्टिशा कितें कोत्ता म्हणून. आनी आजूय एक कॉमेंट येयला म्हणल्यार हे स्टिशा युनिवर्सिटीन न्ही कितें शिकता म्हणून. स्टिशाचे ते न्ही हें कोत्ता गायज युनिवर्सिटीन BSc नर्सिंग. ओके, तर तेजो आतां 2nd इयर काबार जालो ऑलमोस्ट. तर तेजे प्लेसमेंट न्ही आतां थोडे आनी उरलाय. म्हणल्यार मदें न्ही ते एक फाटी बरें नासलेलें. तर 1 विकाचे वयर तेणें हॉलिडे घेयलेली आनी मदेंय अशें 2-3 फाटी न्ही मदें तेणें अशें हॉलिडे घेयले. तर ते हॉलिडे घेयले न्ही तितले आवर्स कवर करूंक पडटा हूंय. तर तेजे ते प्लेसमेंट आतां थोडे आनी उरलाय, थोडे आनी दीस ते कवर अप करूंक. देखून ते थिंगाच आसा आपले एकोमोडेशनान. आनी ते प्लेसमेंट काबार जाले उपरांत मागीर येतले ते हॉलिडेजान हिंगा. आतां जस्ट ते विकेंडान येता तुमी चयता न्ही. देखून ते विकेंडाचेच व्लॉगान न्ही दिसता.
आणि ह्या इन्फॉर्मेशनाच्या बराबरूच न्ही आजचो व्हिडिओ हांव एंड कोण सोडटा. तर तुमकां आजचो म्हाजो धाकटोसो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आणि आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईबूय कराय. ओके, आणि परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन. टिल देन टेक केअर अँड बाय.